माजोड्डेच्या कला निकेतनान 16 ते 27 वर्षा पिरायच्या तरणाट्या खातीर संस्कृतायेचे दायज या मूळ कोंकणी गीतांची ड्युएट आनी ड्युओ सर्त घडोवन हाडला. ऑक्टोबराचे 10 तारखेक मडगांवच्या रविंद्र भवनात निमणी सर्त जातली. आयका जाळवणदारांनी दिल्ली माहिती. पळय, आमी कला निकेतन माजोड्डा गोवा एक संस्कृतायेचे दायज म्हणून ड्युएट आनी ड्युओ कॉम्पिटिशन आमी ऑर्गनायज करूंक शकता. आनी तेजें मूळ कारण म्हणजे की आमकां जाय भुरग्यांक आमच्या जी 16 वर्सांचे आनी ती 25 वर्सांचे भुरगीं आसा तांकां एक बूस्ट दिवपाक आमचे कोंकणी मायभाशेचो मोग लावपाक. आनी ह्या खातीर आमी हें ड्युएट आनी ड्युओ कॉम्पिटिशन करता. आनी हांवें जेन्ना मायकल बाबाक आमचें सांगलें करुपया म्हणून तेणें म्हाका सांगलें लॅट्स गो अहेड. आनी हे सगळो ऑर्गनायजींग तो हें करता आनी तेणें एक ऑर्गनायज केला. आनी आमी बरो म्हाका दिसता असो गोंयान कोणेच प्रायज दवरूंक ना तसो आमी प्रायज दवरल्या. आनी ही आमची कोंकणी भास आतां भुरग्यां कडल्यानूच आमी वयर काडूंक जाय. कित्याक आमी पळयता आतां कोंकणी भाशेचो मातशें वयर सकल जाता, तितलो वापर जायना. आनी थ्रू आतां हें न्यू जनरेशन जें आहा तिणें हो आमचे कोंकणीचो मायभाशेचो मोग दाखोवंक जाय आमी तांकां. आनी तिणी हो फुडें व्हरोंक जाय. हांव इंडिया पुरतोच मर्यादीत रावना, लॅट इट बी इंटरनॅशनल. पूण कोंकणी आमकां जाय, कोंकणी न्हू, खंयचेय भाशेन कोंकण्यान खंयची कांतरां कोंकणी आसूंक जावं, बॉम्बेची कोंकणी जावं, सिंधुदुर्गाची जावं, गोंयची जावं, मालवणी जावं, हे सगळेच कोंकणी आमी सांगातांनी येवया. कित्याक कोंकणी आमची, कोंकणी सगळ्यांची, तीच कोंकणी आमी सगळ्यांक पसरावया न्हू सगळ्यांक. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.